आमची सक्का फुडें असो सीन सारकी कूल चंद्रा सूर्य न्हू अजून सनरायज जावंक ना. खूब आवडली म्हणपाली साडी प्री प्लीट केल्या ती आनी साडी न्हेसयला ती कितली फास्ट काय म्हणपाक ही एक साडी ही हांवें केल्या ती पळय अशी. हांगसर कितें आयलें तें खबर ना. खंय वयता तर रेडी कित्याक जाला तूं शूज बीन खंय वयता. हॅलो फ्रेंड्स, व्हेरी गुड मॉर्निंग अँड वेलकम बॅक टू अ न्यू ब्लॉग. सो फ्रेंड्स, हांव सकाळ सकाळ फुडें शॉपा कडेन येयलां आनी आमची सक्का फुडें असो सीन सारकी कूल म्हळ्यार गाडयो वयता बट असो बोवाळ ना. आनी पळय हो चंद्रा सूर्य न्हू अजून सनरायज जावंक ना. सो सनरायज हे सायडीक जातलो, अजून टायम आसा. आनी बरें थंड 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 बरें कूल एटमॉस्फियर बरें दिसलें. एक्चुली हांव येयलां सकाळ फुडें. रिजन आसा की हांगा हांगचीच एक 2-3 क्लायंट साडी ड्रिपींग करपाक येवपाचे आहा म्हाजे कडेन. तांकां कितें तरी फंक्शन आसा, फॉर्मल फंक्शन, आनी तेणी साडी म्हाजे कडेन दिल्ली प्री प्लीट करपाक. सो हांवें प्री प्लीट बी करून दवरल्या आनी आतां तांकां न्हेसोवपाचें सकाळ फुडें. सो बेगीन आसा तेंचें फंक्शन, म्हळ्यार तेंचे ऑफिसान कितें फॉर्मल फंक्शन आसा, तांकां लागून तांकां साडी ड्रिपींगाक हेल्प जाय आसली म्हणून ती सकाळची येतली म्हणून हांव बेगीन येयलें. आतां जाल्यार अरावंड 6:25, 6:30 म्हटल्यार ती येतली. तितले म्हणसर हांव भायर रावन बरें मातशें नेचर के मजे ले रही हूँ. ओके. सो फ्रेंड्स, हांवें साडयो बीन रेडी दवरल्या बट त्यो बॉक्स प्लेट करूं ना कित्याक ते आतांच न्हेसोंक जाय. सो चुरोंक जायना म्हणून हांवें ती तशी दवरल्या. 5 मिनटान येतली. तितले म्हणसर हांव न्हू फुलां घेवन येता वयता. आनी ही म्हजी बायक म्हाका दिसता डॉक्टर डेली. सो फुलां बीन मागीर हाडटा. सो फ्रेंड्स, क्लायंट गेली म्हजी, बरी आहली क्लायंट डॉक्टर ती. सो हांव कितल्यांक गेलें 6:25, आतां जाली 6:50 म्हळ्यार 7:00 10 मिनटां आसा. ऑलमोस्ट ती न्हेसून बी गेली आनी तिने इतले प्रेज केले जाणा. थँक्यू तिका. आनी म्हाकाय बरें दिसलें. खूब प्रेज करपाक लागली. खूब आपल्याक खूब आवडली म्हणपाली साडी प्री प्लीट केल्या ती आनी साडी न्हेसयला ती कितली फास्ट काय म्हणपाक लागली. आनी आमकां खबर ना म्हणपाक लागली. हांगा आमी सोदीत आसली. सो एक डॉक्टरान ते हे शॉप भायर बोर्ड पळोवन सोदले. तांकां कांय खबर ना हांव ऑनलायन बी आसता कितें तें. सो म्हणपाक लागली आमी सोदून सोदून मागीर ती डॉक्टर विचारपाक येयली तुमकां अशें अशें म्हणपाक लागली. आतां बरें जालें आमकां हांगच्यान लागीं. आमचे खूब फंक्शन्स केन्ना केन्ना आसता, साडी न्हेसपाक प्रॉब्लम जाता आनी अशें तशें खूब हें केलें तिणें, प्रेज केलें. सो थँक्यू. आनी ती डॉक्टर एक्चुली मडगांवची बट हांगा तिजी पोस्टींग जाल्या. सो ती हांगाच खंय तरी रावता रिलेटिवागेर. सो जाल्यार तर फ्रेंड्स, एक जाली आतां 2 येवपाची आहा. हांवें सगळें रेडी दवरलेलो. आयन गरज नासली कित्याक हांवें प्री प्लीट केली बट बेश्टें दवरलेलो. पिन्स सगळें रेडी दवरलेलें. सो तिका 7 म्हणल्यार जावंक जाय आसलें. तिचे 10 मिनटां पयलींच जालें म्हणून आनी हॅपी जाली कित्याक थंय वचून तिका खंय खूब सगळें अरेंजमेंट बी करपाक जाय. इट्स अ रिस्पॉन्सिबिलिटी. सो तांकां तो प्रेशर आसता आनी म्हाकाय तो प्रेशर आसता. कोण सकाळचें बीन खंय वचपाचें आहा तेन्ना म्हाका मागीर न्हीद पडना रातची. हांव परत उठून पळयता टायम कितलो जालो. वेळ जावचे पयलींच. कित्याक दुसऱ्याचे कितें केन्ना दुसऱ्यांचे टायमान आनी दुसऱ्याचे ट्रस्टा कडेन आमी खेळ करूं शकना. दुसरो मनीस फुडलो मनीस ट्रस्ट करून आमकां बूक करता न्हू. सो थंय ना, तुजें कितेंय जावं, यू हॅव टू बी ऑन टायम अशें. सो चला तर फ्रेंड्स, एक हें जालें. म्हाकाय बरें दिसलें. आनी गरमी जाता भितर खूब आनी भायर थंड आसा. सो आतां मात हांव फुलां हाडूंक येता फस्ट शुअर. कित्याक आनी ती डॉक्टर येता म्हटल्यार 7 जावन येतली खंय. सो म्हाजे कडेन 10 मिनटां आसा, 10-15 मिनटां. आनी भायर बरें दिसता. वाव. सो आमगेर आयज पोळे करता. राती तांदूळ बीन फुगत घातलेले, आतां सकाळीं ते वाटले. ताई आसा ती काडटली पोळे आनी मागीर भुरगीं वयतलीं स्कुलान. आयज तेंचे बेगीन सुट्टले. बेश्टें लायट टिफीन जाय बट ते पोळेच दिता म्हणपाक लागली. चलात तर पळय. वाव. म्हाका 4 फुलां पुरो, चड नाका. पुरो म्हाका इतली खूब जाली. सो फ्रेंड्स, हांवें
वात बीन लायली पुजा बीन केली थंय आनी म्हाजी नेक्स्ट क्लायंट आजून येवंक ना. सो चल म्हटलें भायर पासय मारया कित्याक भायर बरें दिसता सारकें कूल. आनी आतां पळय सनरायज जाता दाखयता तुमकां. हें आमचें म्हळ्यार स्कूल आमच्या गांवांत श्री दयानंद आर्य आमच्या यशिका बीन हेच स्कुलान वयता. आनी पळय सायडीक आमच्यान झाडांनी लिपता पळयात. सो फ्रेंड्स म्हजी क्लायंट्स भायर सरली म्हणल्यार सरता आनी तांकां हांवें घेवंक ना म्हज्या व्हिडियोचेर. लागींच्यान हांवें घेवंक ना हांगा आसतना कम्फर्टेबल बी आसना न्हू ताका लागून. जालें तेंचें ऑन टायम 7:30 जाली. दोग जाणांचे तांकां साडी ड्रेपींग केली आनी मागीर मातसो एकट्याक मातसो आय शॅडो बीन लावपाचो आसलो तो केलो आनी ती भायर सरली. जाल्यार आतां हांवूय बी घरा वयता. घरा वचून हांव मागीर 9:30 परत येता. भुरगीं गेलीं स्कुलाक. हांगा येयल्लीं म्हाका हात दाखोवपाक. हात दाखयलें आनी कित्याक हांगाच ती बसीर चडटा लागीं. सो जाल्यार तर फ्रेंड्स मागीर मेळटा. सो फ्रेंड्स आतां आफ्टरनून जाली आनी सकाळच्यान मागीर मदीं हांवें शूट कांय करूं ना कित्याक सांगता तुमकां. सकाळची ती डॉक्टर्स बी ती रेडी जावन गेली. मागीर कितें जालें म्हजे स्टाफ येवन आयज आनी अपर्णा आसलें. अपर्णा येयले आनी तेजें काम एडिटींग बी करपाक लागले. आनी म्हाका कितें आसलें आयज म्हज्या भुरग्यांचो ओपन डे आसलो. सो हांव बेगीन हांगच्यानच रेडी जालें, चेंज केलें आनी स्कुलान गेलें. स्कुलान जाता म्हणल्यार बरो टायम गेलो. 12:30 1 o'clock जालें. रिटर्न येयली आनी बेगीन एक साडी प्री प्लीट. आयज 3 साडयो प्री प्लीट करून इवनींग 4 म्हणल्यार जाय. सो एक साडी तितूंतली हांवें प्री प्लीट केली. घरा गेलें बेगीन जेवलें. अपर्णा गेलें आनी हांव रिटर्न आतां परत येयला जेवन बी. आनी 2 म्हाका साडयो करपाक जाय. हे पळयात ही एक बरी दिसता साडयो. ही एक साडी आनी ही हांवें केल्या ती पळय अशी प्री प्लीट करून पॅक हें करून दवरला म्हळ्यार फोल्ड करून दवरला. फक्त ती पॅक करूंक जाय. ते लास्टाक हांव पॅक करतलें. आनी ही एक आनी ही एक हे दोनी म्हाका आतां करपा जाय. ही करतना तुमकां मातशें क्लिपींग दिसलां आसतलें. सो साडी प्री प्लिटींग केलें म्हणटकीर कितें जाता आयन ऑन केल्लें न्हेसपाक त्यो इजी जाता आनी त्यो बऱ्यो मातश्यो मेंटेन्ड कश्यो बऱ्यो दिसता. सिस्टमॅटीक कश्यो दिसता. सो दीस इज द बेनिफीट. आनी टायम खूब सेव जाता जर साडी प्री प्लीट. कित्याक खूब जाणांक खूब डिफिकल्ट जाता साडी न्हेसपाक. आनी आतां अश्यो मातश्यो मटिरियल थोड्यो अशें आसता की बेगीन बसना. थोड्यो मटिरियल सॉफ्ट आसता बेगीन बसता. बट प्री प्लीट करता ती आयन बी केल्ल्यो बऱ्यो दिसता न्ही. सो आतां तोच ट्रेंड आसा सामको. इवन ब्रायड्स आपल्याल्यो पयलींच प्री प्लीट करून घेता. आनी थोड्यांक प्री प्लीट केल्ल्यो न्हेसपाकूय मातशे प्रॉब्लम जाता. तो एक हांव शॉर्ट करतलें की प्री प्लीट केल्ल्यो साडी कशी न्हेसपाची ती. ओके तेकाय बी एक मातशें ट्रीक आसा. नाल्यार त्यो मदल्यो मिऱ्यो मातशें सायडीक हेवटेन तशें येता. सो तो एक हांव दाखयतलें तुमकां. आतां सद्या ह्यो प्री प्लीट करता म्हजे कडेन 45 मिनट्स आसा. ते दोनूय जावन पॅक करून जाय. कित्याक दिवन म्हाका 4:30 भायर सरप जाय. म्हाका एक बुकींग आसा लागींच सांताक्रूज. आनी मेन म्हटल्यार हे दिसांनी रील बी अशें येता की मेकअपाचें सगळें काम करता सगळें करता आनी मागीर लास्ट फायनल लूक घेवपाक विसरता. हेंच म्हाका काल जालें. हांव सांताक्रूज गेलें तिका बरी रेडी केली क्लायंटाक आनी मागीर तिचो एक्कूय व्हिडियो हांवें घेवंक ना. फोटो कांयच घेवंक ना. काल तो लग्नाचो लूक म्हळ्यार लग्नाक वचपाचें आसलें. आयज रिसेप्शनाक वचपाचें आसा. आयज तिच्या हांव घेतलें बट आयज डिफरंट लूक मेळ्ळो. कालचे म्हाका पिक्स मेळटले काय खबर ना. मेळचे ना मे बी. कित्याक तिवूय तितले काडपाक वयचे ना. ती फंक्शन अटेंड करून येयला आसतली आनी ती पयलींचीच क्लायंट म्हाका बरी वळखता हांव वळखता. सो आयज मात मागीर दाखयता तुमकां फुडें आयचो लूक. कालचो गेलो. आतां सद्या साडी प्री प्लीट करतात चलात. सो फ्रेंड्स रेडी जाल्यो साडयो प्री प्लीट करून आनी पळय ओळ घुसला मदींच. आयकर सगळ्यान आयकर कित्याक येयला तूं खबर ना. आं हांगसर कितें आयलें तें खबर ना. खंय वयता तर रेडी कित्याक जाला तूं. शूज बीन खंय वयता फेरयेक फेरयेक. कसली फेरी खबर ना. ए खबर ना म्हळ्यार कोणी हांसतलो. खंय फेरी खबर ना. खंय फीस जाला खबर ना पयर.
ओल्ड ऑफिस जाऊ ना सेंट फ्रान्सिस झेवियराचे की कसली हॉलिडे तर बोलो बोलो क्या रे बच्चा ये सो फ्रेंड्स जाल्यो साडयो रेडी आनी हांव चेंज करता म्हाका बुकिंगेक वचपा जाय पयलीं आनी मागीर बेंचांनी प्लॅन केला फेरयेक वचपाचो हांव व्हरचें ना हांकां हांव कोण व्हरता तो व्हरोन तू तेतलो हांव व्हरचेंच तू ना तेतलो हांव व्हरचेंच ना तू तेतलो ना म्हणजे पयस साडयो रेडी ती मॅडम खंय खंय रे निदला निदला न्हिदला आर यू शुअर सो फ्रेंड्स हांव वयता आतां बुकिंगेक म्हाका खंय तें सांताक्रूज एरियात आनी मागीर थंय जालें म्हणटकीर बरें जातलें आनी आयज काय म्हाका अपॉयंटमेंट दिना आनी काम आशिल्लें एक्चुली बट आयज भुरग्यांकूय मातशें फेरयेक भोंवपाक ओल्ड गोवा या म्हणटलें लेट अशें आतां भायर सरतलीं म्हाजें काम जावन फ्री येतलीं म्हाका आतां थंय प्रायवेट जावं तसो लागतलें कित्याक तर हांवें लास्ट टायम काल हांवें कांयच दाखोवना आयज हांव म्हाका तें करून मातशें तरी घेवपाक जाय मागीर तुमकां फुडें दाखयता क्या होना जी 1 ईयर से आएगा बैटरी बंद करो दूसरा डाल लो ते मगो लायट लाओ तो यश पळय हांगा धांवली ती हांव उरलें फाटल्यान रे पळय हे कोण धांवली कोणी बसल्या न्हू ನಾನು ಕೂಡ ಸುಧಾ अरे बापरे आता काय नो आता फास्ट जातली ओ माय गॉड फास्ट जात आणि बघे दाखव मोबाईल तोडता शेवटून बाहेर पेट्रोल कमा अरे पेट्रोल कमा स्लो झाली काय बरे पॅन्ट घालून येयल्या बरे कम्फर्टेबल जातले तशी येयल्या ती बायल्या बरे मारूंक लागले आनी एकटो चड धाकटो भुरगो वयता बाबा बरो येयला पळय धाकटो भुरगो वयता आनी एकटो पळय धाकटो भुरगो गेलो धाकटो भुरगो बाय म्हणटा येते दुसरे आपूण बसता तुमी आपल्या आसता पळय ते काय
सो फ्रेंड्स भुरगीं हांगा आतां चालू आतां ती आपले एक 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 कर सांगत रावतली आनी करीत रावतली हांगा खेळटली थंय खेळटली सो आनी हांव व्लॉग घेयना सो हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता हांकां मातशें भोंवणयता आनी मागीर आमी घरा वयतली सो थँक्यू फ्रेंड्स फॉर वॉचिंग आनी मेळुया आमी फुडल्या व्हिडिओन तितले म्हणसर बाय